फाटले कितलेशेच दीस जाले बांबोळीच्या कुजिरा वाठारांतल्या स्कुला कडल्या रस्त्या कुशीक आशिल्ली मेकळी सुवात गटार बांदपा खातीर खणून दवरल्या। त्या कारणान व्हडल्यो फातरी आनी लोखणाचे रॉड्स वयर येवन लोकांक धोको निर्माण जाला। ह्या सुवातेच्या लागीं स्कुला आसा। शेनवारा एक भुरगो स्कुलाक वयताना स्लीप जावन त्या गटारांत पडलो। त्या कारणान भुरग्यांक पालक तिडकले। पालकांनी जेन्ना थंयच्या सुपरवायझराक जाप विचारली तशेंच तांकां वयर आशिल्ल्यो फातरी आनी रॉड्स काडूंक लायले। हे गटाराचें काम बेगीन पुराय करचें म्हूण विद्यार्थ्याच्या पालकांनी कंत्राटदारा कडेन कांय दीस आदीं मागणी केल्ली, पूण कंत्राटदार कोणाचें आयकना। मात ही मेकळी सुवात खणून दवरिल्ल्या कारणान स्कुलांच्या भुरग्यांक ताचो त्रास सोंसचो पडटा। काम बेगीन पुराय जायना जाल्यार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी विद्यार्थ्याच्या पालकांनी दिल्या। ताका सांगला की हे फोडला पळय ते फातर रस्त्याक गेल्या ते मातशें लीप कर म्हणून करूंक ना। आयज सकाळी फुडें कुश्कलाचो भुरगो पडलो, ते इतले ड्रेनेज की 1 मीटर खोल आहा ते थंयसून सकयल पडलो आनी ताका तो रॉड जावं फातर बीन भरलेलो। कितें करतलो तो? म्हणटा तूं कितें करतलो? आनी तो वयल्यान विचारता तुजो भुरगो काय म्हणून? भुरगो काय म्हणून हांगा येता ते सगळ्यांचेच भुरगे, फाल्यां म्हाजोय भुरगो पडटलो। ताजो पडलो जाल्यार तो कितें करतलो? तेजो सुपरवायझर पडलो जाल्यार आनी हे पळय ड्रेनेज केल्या तेंच्यांनी एक केल्या दुसरी केल्या। आतां पळय भुरगे पळय कितें करतात। आतां हे बाबडे भुरगे काम करून घेता। हे भुरग्यांचे पळय रोड आहा थंय हें आहा सगळें आहा आनी डबल तेंच्यांनी भुरग्यांक साफ करचें पडटा पळय। डबल फोडला ते अजून कंप्लीट करूंक ना। ड्रेनेज हेका ड्रेनेज कित्याक जाय? उदक लेवलाचेर डायरेक्ट वयता, ते पयशे वयता खंय? हे तेंच्यांनी पयशांचेर कांयच पडलेलें ना। कॉन्ट्रॅक्टर घेता पयशे चल्लो। आतां तेंकां हें काय काम केलां पळय जें आनी सॉरी सोडल्या आनी तेंच्यांनी ते पयशे दिवपाचे ना ते कॉन्ट्रॅक्टराक, कित्याक ते काम करूंक ना, बेश्टें फोडलां।